आयज आमी दोंगरी गांवांत जो वॉटर कंटेमिनेशन जाल्लें तेजे बाबतींत अपडेट दिवपाक लायव्ह येयल्लो आसा. तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की दोंगरी धाकटे पाट हांगा थोड्या घरांनी वॉटर कंटेमिनेशन जाल्लें, जे पायपलायनीन वॉटर कंटेमिनेशन जाल्लें आनी तेजे नंतर जो इश्यू म्हणल्यार 5 तारखेच्यान इश्यू सुरवात जालो. जावं रोखडेंच ते पायपलायन जी आसा ती रिप्लेसमेंट केली आनी तेंचे जे सॅम्पल्स आसा ते सॅम्पल कलेक्ट केले. तशेंच PWD डिपार्टमेंटान पयलू पायपलायन खंय कंटेमिनेशन जाल्लें, कंटेमिनेशन जावन वॉटर उदक जें आसा तें लोकलांक गावल्लें. सो तेजी जो सॅम्पल आसा म्हणजे ते जाल्या नंतर पायपलायन रिप्लेस करून सॅम्पल घेतलेली की उदक सारकें आसा काय ना तें. सो PWDन पयलू कलेक्ट केले आपणाचे सॅम्पल आनी तेजो PWDचो जो रिपोर्ट आसा तो आमकां काल गावलो आनी कालच्या दिसा जो PWDचो रिपोर्ट आसा तो नॉर्मल आहलो, म्हणजे दोनी हेजो रिपोर्ट नॉर्मल आहलो. सो आमी रावल्ले ते म्हणजे हेल्थाचो रिपोर्टाक, कित्याक हेल्थानूय मागीर सर्वे केली, हेल्थान विजीट केले, डिफरंट घराघरांनी डोर टू डोर केले, लोकांक मेळले आनी लोकांक विचारलें की बाबा तुमकां हेल्थ हॅजार्ड्स कितें आसा, हेल्थ इश्यूज कितें आसा काय, कशें कंटेमिनेट जाल्लें तेजो रिसर्च केलो. आनी तशेंच हेल्थान कितलेशे आपणाचे जे सॅम्पल्स आसा ते कलेक्ट केले, वॉटर सॅम्पल्स कलेक्ट केले टॅप वॉटराचे. आनी ते टॅप वॉटराचे वॉटर सॅम्पल्स कलेक्ट केल्या नंतर आयज आमकां ते सॅम्पल रिपोर्ट्स गावल्ले आसा की दोनी जे सॅम्पल आसा म्हटल्यार हेल्थ डिपार्टमेंटाचे जे सॅम्पल रिपोर्ट आसा तेय नॉर्मल आसा. सो जे वॉटर कंटेमिनेशन जाल्लें म्हणटा पळय आयज ही अपडेट आसा की उदक जें आसा तें नॉर्मल आसा आनी नॉर्मल वॉटर फ्लो आसा. सो आयच्या दिसा म्हटल्यार आयचे घडयेंत आमकां डिपार्टमेंट हेल्थ डिपार्टमेंट तशेंच PWD डिपार्टमेंट दोनी डिपार्टमेंटान सांगलेलें आसा की उदक जें आसा तें आतां यूज करपाक शकता, कांयच प्रॉब्लेम ना. तशीच आमी खुबशे कडेन पायपलायन इंटरलिंकींग पायपलायन्स जी आसा ती हावज होल्डाक वयताली ती रिप्लेस केल्ली आसा. तशेंच काल राती पासून आमी एंटायर जे स्ट्रेच आसा फ्रॉम थोर्लेबाट टू दोंगरीम धाकटे पाट हे एंटायर स्ट्रेच आसा ते वॉटर फ्लॅश आवट केल्लें आसा, आख्खें उदक फ्लॅश आवट केल्लें आसा. न्यू तेका स्विच वाल घातलेले आसा, 2 कडेन आमी स्विच वाल म्हटल्यार कंट्रोल करपाक लागून स्टार्टींग थोर्लेबाट मानशे कडेन थंय एक स्विच वाल घातला आनी तो कंट्रोल करपाक शकता की एंटायर धाकटे पाटान थोर्लेबाटान उदक सप्लाय करपाक, म्हटल्यार दोनी कडेन एक कडेन समज बंद करपाक जायना थंयच्यान आमी ते बंद करपाक शकता. तशेंच धाकटे बाटानूय आमी वाल घातलेलो आसा कंट्रोल करपाक लागून आनी तो वालाच्या थ्रू आमी फ्लॅशिंग करपाक शकता. दुसरे सायडीन क्रॉसींग करून आमी फ्लॅशिंग करपाक लागून तो हें दवरिल्लो आसा. सो उदक जें आसा आतां उदक नॉर्मल म्हणजे युजेबल आसा, सगळ्यांक यूज करपाक शकतले. आनी हेल्थ डिपार्टमेंटाचो तसोच दोनी हेल्थ डिपार्टमेंटांचे टोटल जी हें आसा टोटल तेंचो जो रिपोर्ट आसा बायोलॉजिकल रिपोर्ट आनी नॉर्मल रिपोर्ट दोनी रिपोर्ट नॉर्मल येयल्ले आसा. आनी हेल्थ डिपार्टमेंटान सांगलां की आतां आमकां उदक जे वॉटर सप्लाय आसा ती उदक यूज करपाक शकता म्हणून. आनी सगळ्यांक दोंगरेकारांक सांगपाक सोदता की आयज आमी उदक जें आसा ती चालू करतले, सांजे मेरेन चालू करतले. तुमच्यांनी खूब पासियस काडले आनी खुबशे म्हटल्यार उदकाक लागून खूब त्रास जाले, पूण हें कित्याक लागून जाल्लें मेन म्हटल्यार आमकां लोकांची जी हेल्थ आसा हेल्थ कन्सर्नाक लागून आमकां हें स्टॉप करचें पडलें आनी तो रिपोर्ट येयल्या शिवाय आमी तें चालू करूंक शकनासले. आनी तशेंच आमी टँकर प्रोवायड केल्ले, आयज पासून आमी सकाळीं टँकर धाडलेलो. सो अशें काल पयर पासून आमी टँकर कंटिन्युअसली चालू जातले. पण तुमी त्रास काडले म्हणून तुमकां खरेंच देव बरें करूं म्हणून कित्याक तुमी उदकाक लागून खूब आयज थोड्या दिसांनी खूब त्रास काडलेले आसा. तशेंच सगळ्यांक परत एकदां सांगपाक सोदता की मात बसून भिवो नाका, कित्याक हो जो सॅम्पल आसा दोनी डिपार्टमेंटाचे आमकां सॅम्पल येयल्ले आसा. तशेंच आमची आदुसी मंडळ पंचायतीचे पंच सदस्यांनी कंटिन्युअसली काम केलें, कित्याक लोकलांक लागून उदक पावपाक लागून जावं पायपलायन खंय फुटल्या थंय घराघरांनी भोंवन जावं आमचे PWD डिविजनाचे जे जितले वॉटर डिविजनाचे आमचो AE आसा, JE आसा जावं सुपरवायझर आसा, तेंचे कोवर्कर्स जे आसा हेंच्यान सगळ्यांनी दीस रात काम केलें. काल रातचे पासून ऑलमोस्ट 11 साडे 11 पासून ते ऑन सायटाक हें फ्लॅश आवट करपाक लागून उदक फ्लॅश आवट करपाक लागून. सो सगळ्यांचो हातभार लागलेलो आसा. तशेंच हेल्थ डिपार्टमेंटाचे जे डॉक्टर आसा जावं तेंचे सबऑर्डिनेट स्टाफ आसा, हे सगळे स्टाफांनी घराघरांनी भोंवन लोकांची हेल्थ रिलेटेड इश्यूज कितें आसा नाजाल्यार ते अंडरस्टँड जाले. तशेंच आमचे रुरल हेल्थ सेंटर मंडूर हेंचे जे स्टाफ आसा तेंच्यांनी सर्वे केली, तेंच्यांनी लोकां फुड्यान गेले आनी लोकांक विचारले, अवेरनेस केले, तांकां जाणून घेतले की तांकां कितें प्रॉब्लेम आसा, इश्यूज आसा.
हेल्थ रिलेटेड आनी तेंच्यांनी सांगलें की कांय इश्यूज ना, तेका लागून आमी काल एक जॉयंट मिटींग घेतलेली आनी ते जॉयंट मिटिंगेक तेंच्यांनी सगळे आपणाचे फीडबॅक दिल्ले आसा. सो परत एकदां सगळ्यांक सांगता की आमी उदक आतां नॉर्मल यूज करपाक शकतले, कांय प्रॉब्लेम ना. आनी दुसरें म्हणजे जी पायपलायन आसा, मेन जी पायपलायन आसा 150 mm डायची, ती पायपलायन आमी बेगांच्या बेगान रिप्लेस करपाकूय घालतले, कित्याक ती फ्रॉम टँक दोंगरी जी टँक आसा थंयच्यान टोटल सर्कल रावंड अबावट मारून आमी तारी कडेन पर्यंत येता, म्हटल्यार थोरले बाट आनी धाकटे बाटच्यान तारी कडेन पर्यंत पावता. सो ही एंटायर पायपलायन आमी रिप्लेस करतले, कित्याक ही खूब ओल्ड आसा, ऑलमोस्ट 40 years ओल्ड आसा. तशीच इंटरलिंकींग जितल्यो पायपलायनी ज्यो डॅमेज आसा ह्या विका भितर आमी त्यो डॅमेज जितल्यो आसा त्यो रिप्लेसमेंटाक घातलेल्यो आसा. खंय खंय करोजन जाल्या GI पायप ज्यो 30-40 years ओल्ड आसा त्यो रिप्लेस जातल्यो. आनी खंय ना खंय आमकां जी हेल्थ कन्सर्न जावं आमकां वॉटर कंटमिनेशनाचो इश्यू आसा हो खंय ना खंय सुटावो फुडें जावपाक जायना. हांव लोकां कडेन मागता की आमी आमची जी हेल्थ प्रायोरिटी फुडें दवरपाक जाय आनी उदक जें आसा तें कंटमिनेट करपाक दिवपाक जायना. खंय जे सोकपीट आसा तेय बांदपाक जाय. सो हेतून आमी फुडें पासून जें काम करतले की पंचायती थ्रू खंय खंय सोकपीट बांदपाक जायना ते आमी पंचायत थ्रू कशें बांदपाक शकता हें आमी काम करतले. सो परत एकदां सगळ्यांक सांगूंक सोदता की डोंट वरी, आमी आतां उदक पिवपाक शकता. आदोसी मंडूर पंचायतीच्या अंडर जावं दोंगरी धाकटे वाठारांत जो इश्यू जाल्लो तो आयज रिपोर्ट येयल्या कारणान आमी तें उदक सगळें जें आसा तें सांजे मेरेन आमी चालू करतले. आनी सगळ्यांक मागता की तुमकां उदक जें आसा तें सांजचें 5-5:30 म्हटल्यार आमकां उदक मेळटलें. थँक्यू.